सो गायज सध्या तर हांव मडगांव रेल्वे स्टेशनार आसा आनी तुमकां सगळ्यांक सांगपा इच्छिता की आमी मित्र लोक 500 मित्र लोक आमी वयताय कोयंबतूर आदियोगी. सो रे ब्लॉग काडटा. ओके, सो आमी मित्र लोक वयताय कोयंबतूर आदियोगी. तर सध्या 5:30 जाले आसाय आनी आज 20th मार्च आनी आमी डायरेक्ट एक 7 दिसां येवपाचे मीन्स आमी 27थार येवपाचे. सो येस, आतां सगळे मित्र लोकांक मेळयत तुमकां. सुमीत कितले चड लगेज रे तुगेलें? पळय गेले बी बाबा सगळे 7 दिसां माल आसा. 1 2 3 4 आमच्या अग्निशान सगळे सामान सांबाळून गेले. ताका सांगलें की आमी HMान काम करताय म्हणून. चले बाजू क्या हो गया उसको? म्हाका दुखयता आनी चल बे बाजू हट खंय. ओके, सो सारकी संक आमगे ट्रेन सुटली आसा. हरशी आमगे ट्रेन 5:20 आसली पूण मडगांवच्याकून सारकी 6 o'clock आमगे ट्रेन सुटली आसा. सो लेट्स गो टू कोयंबतूर. अविराज लायट चालू केली. अविराज बरो दिसतालो. हे आमचे अनेश बाब आनी अविराज बाब S5 आसाय आनी आमचो आसा तो S2 आसा. कितले पयस पळय तुमी. तर बाय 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 बाय. आमी मडगांव साकून पावले आसाय काणकोण. अर्दवरान कडेन पावले. अर्दवर जाले आसा आनी आमी काणकोण पावले आसाय. सनसेट पळोवपाक मेळ्ळा आमकां. तर सध्या अर्दवर जाल्ले आहा. आमी ट्रेनी बसून आहात आनी आमी सध्या अग्निशांत कितें हाडलें पळय. अग्निशा हे बॅग फस्टा चिप्स ब्रेड चकना आनी कॅप्स आनी पळय हे बी हाडलें आहा. हे खंय कितें ब्लास्ट करपाक खबर ना. आनी ह्यो स्प्रे जगांतले सगळे पळय आहात. 8:30 जावपा येयली आनी हांव तर बिश्टो वांगडा पडलो आसा ह्या सायडीन आनी आमचो सुमित बाब सायडीन आसा. सो आमची पोटां लागली बूक आनी आमकां खाता चिप्स. पुलाव आमकां दिलो आसा सुमितान. फ्रायड रायस म्हणटा मरे तूं थोडं. अरे लेवल 45 जाली आसाय आनी आमी पावले आसाय मँगलोर. मेल्ल्या तूं न्हीद. हांव न्हिदला. सुमीत न्हिदलो. कोणाला मोबायल पडलो. कितें सांगता रे. मोबाईल सकल चार्जिंग लायला कितें. रातीची लेवल 40 जाली आसाय आनी आमची ट्रेन पावली आसा मँगलोर. आनी आमी रातभर न्हिदना बीन. थोडे सुमीत आनी बाकी कोण कोण न्हिदना. हांव मात न्हिदना. बारीक सारीक एडिटींग बी करतालो. एंड आमची ट्रेन डायरेक्ट आसा 7 सुमार. हाँ इतना ओवरलोड एक दो तीन उसका भी लगेज इसमें डाला. उसका लगेज भी इसमें डाला. उसका लगेज कितना गिनो. 3 ही है उसमें लगे. 3 आदमी का 1 2 3 4 5 एक ने बैग लाया नहीं वो क्या डालेगा उसको. तर आमी रिक्षी घेवन मँगलोर जंक्शन साकून मँगलोर सेंट्रला येयले आसाय. आनी जशें की तुमकां सांगलें म्हणजे ट्रेन आसा सकाळचे. आमची ट्रेन आहा सकाळची 6:45 समथींग. सो येस. सो सकाळची 1:05 जाली आसा आनी मँगलोर सध्या तरी पावस पडटा. खबर ना तुमकां आयकत काय म्हणून पण पावस पडटा बारीक बारीक. पळय तुमी थेंब पळोवपाक शकता. ह्या सायडी पावस पडटा. साकून आमी मँगलोर सेंट्रला आयले. सो हेजी एक्सपिरियन्स कसो आसलो रिक्षेचो. आमचे रिक्षेवाले मातशे म्हणटा आमकां लुटपा सोदताले. हय कितें अशें. पयलीं सांगपा लागले 150 भितर आमी तुमकां सोडटात आनी मागीर पावतरे म्हणपा लागले आनी 20 रुपया एक्स्ट्रा दी. आमची लगेज चड आशी खंय. हय सारकें. हांव अशें करून लुटपाक ट्राय. त्या पयशान स्किप करताय.
नेक्स्ट डे. तर आमी काल न्हिदपा येयल्ले ह्या हिंगा सकल. सो आमी प्लॅटफॉर्मा हिंग सायडीन न्हिदपा करताले. बट आमकां RTF कितें म्हणटा ते कोण पुलीस उरता तेमी हिंग न्हिदपा दिना कारण सगळ्या न्हिदला उठोवपा लागले आनी म्हणपा लागले की हिंग चोरी बिरी जाता ताका न्हिदपा दिनाय म्हणून. 2 जाण मनीस वंदे भारताची AC खावपा रावलाय. मनीश. तर आमी गेले आसा मेंदू वडा. इडली वडा. सुमिता गेले आसा इडली वडा प्लस मेंदू वडा. 18, 19, 20, 21, 22. झगडी बडोवपा लागले. सोका. बेस्ट फूड गेले आसा कवर. बेस्ट 1 मिनिट. नाटूक केला असं आहे कोयंबतूर कितल्याशे वरान. सो 3:35 आमची ट्रेन पावली सारकी. सो आतां वयताय ओडार कोयंबतूर जे आहे. हां दासते गेलो. वगर आसा एक ट्रेन इंजीन कितने म्हणून हांव खबर ना सारकें इन्फॉर्मेशन ना बट येस लुक्स गुड. बोलो भारत माता की जय. सद्या तरी आमी ह्या गरमी चलन रेस्टॉरंट जेवणा सोदताय. सो एक सुद्दां आमकां बरें मेळना अजून म्हणल्यार. सो येस स्टील आमी सोदताय ह्या गरमी. एज अ गोवन आमगे सावथ इंडिये आय फील की प्रॉब्लम जाता जेवणा खातीर आनी आतां आमी सोदताय. तर आमचे येयलो आसा वॅज बिरयानी. पळोवया कसो लागता. अशें करून आमी पानां ताटा बिरयानी वाडली आनी पुराय जेवण जालें तशें सगळें आपल्या ताट घेवन थिंग वचपाचें आनी दवरपाचें. बिरयानी जेवणा रिव्यू दिया मरे बॉयज. बिरयानी जेवणा रिव्यू दीर बेस्ट आहलें जेवण. 45 रुपया आमकां बिरयानी मेळ्ळी वॅज बिरयानी. येस सुमिता मात चड आवडलें. सुमितान 10 out of 8 रेटींग दिला. बिकॉज टेस्ट बरो आहलो पूण थंड नाशिल्ली. सो तेमकां खूब पयलीं केली दिसतली सारकें. सो येस. अग्नेश आमकां कितें हाडला खावपाक. लाडू कसले ते तिळाचे कसले पकेले पॉय वेट ना थँक्यू. ओके सो आमी कोयंबतूरेन रूम बीन गेलो आसा आनी फ्रेश बी आमी जाले आसाय आनी सगळें काम केलें आसा आमी. एंड मेन आयचें म्हणल्यार की आमकां जेवणा कडेन बारीक सारीक प्रॉब्लम जालो आसा. सो येस वॅजा कडेन एंड वॅज जेवण कितें गेलें वॅज म्हणला. आनी आमी फाल्यां सकाळ फुडें कोयंबतूर हांव फाल्यां सकाळ फुडें बेगीन उठून कोयंबतूर रे फाल्यां सकाळ आमी बेगीन उठून कोयंबतूर राय रे फाल्यां आमी सकाळ फुडें तर हांव फाल्यां सकाळ फुडें बेगीन उठून आदी योगी वचपाचें फायनली. सकाळ फुडें 7 बी उठ्ठा आमी. पळोवया कितले बेगीन उठ्ठा. सो मेळया तुमकां नेक्स्ट डे. खंय मेळटलो आदी योगी. ओके टाटा.